बांबोलीम विलेज पंचायतीच्या कुरका बांबोलीम विलेज पंचायतीच्या एरियेन आसा आणि फाटल्यान पळयता आसतलें ग्रँड हायट हें हॉटेल आसा त्याच्या फुडल्यान हो बांबोलीम बीच आसा. ह्या बांबोलीम बीचाचेर हांगा मेजर इनलिगलिटीज कितें आसा, हांगा खुबशे पयला सर खणलेले आसा, एक्सप्लोरेशन केल्लें आसा, तशेंच हांगा इनलिगल कंपाउंड वॉल बांदला. हांव इनलिगल कित्याक म्हणटा कित्याक हो जो कंपाउंड वॉल बांदपाची प्रयास केला तो म्हणजे कॉन्क्रिटाचो कंपाउंड वॉल आनी तुम्ही पळयता सर सकयली कॉन्क्रीट मारला. आतां CRZ येयल्ली आसा, तलाटी येयला, डिजास्टर तलाटी कुरका बांबोलीम पंचायतीचो येयला, तेंच्यांनी पळयला, सर्वेयरू येयला, तेंच्यांनी हांगा येवन सायट इन्स्पेक्ट केल्ली आसा आनी हांगा दिसून येता की हे हायटायड लँडीक लागता कित्याक 100 मीटर हायटायड लँड आसा आनी कशी परमिशनां दिली आमकांय खबर ना. कित्याक हेच्या पयलू तांकां गेबीएन वॉल घालपाक लागून परमिशन दिल्ली. हे पंचायतीन NOC दिल्ले पळय 2022 पंचायतीन जानेवारी 2022 पंचायतीन NOC दिल्ली. मागीर तेच्या पयलू जो टॅक्निकल क्लियरन्स आसा तो TCPन दिल्लो 2021 डिसेंबर 2021 TCP क्लियरन्स दिल्लो आनी हेची वॅलिडिटी फक्त 3 वर्सां आसता. तेच्या पयलू सेम तांकां गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हेंच्यांनी तांकां परमिशन दिल्लें, परमिशन ग्रांट केल्लें 2021 म्हटल्यार एकाय 3 वर्सांची हे अप्रुवल आसता. 3 वर्सां हेंची जावन गेल्ली आसा आनी आतां तेंचे कडेन सद्याक तरी आमकां कांयच परमिशन, आमी मोर दॅन 1.5 वर सुमार रावले हांगा. आतां 1.5 वर आमी हांगाच आसा, अजून पर्यंत तेंचे कडेन कांयच परमिशन तेंच्यांनी आपणाची दाखोवंक ना. ही पयलींची परमिशन तेंचो एक तो रिप्रेझेंटेटीव आसलो तो पयलींची परमिशन हाडून हांगा घेवन येयलो. आनी तुमी पळयता हो जो स्ट्रक्चर आसा हो मोर दॅन 3.3 मिटराचो स्ट्रक्चर तेंच्यांनी कॉन्क्रीट वॉलाचो स्ट्रक्चराचो ऑलरेडी हे केला. हो स्टार्ट केल्लो तेंच्यांनी कॉन्क्रीट वॉलाचो. आमी हांगा येवन दोनूय JCB चालू आसल्यो, दोनूय JCB आमी स्टॉप केल्या आनी तांकां कळयलां की बाबा तुमी हांगा डॉक्युमेंटेशन दाखोवचें, तेंचें कांयच ना. हांगा समज कितें कन्स्ट्रक्शन करता आनी इनलिगल कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार ताका बोर्ड लावपाचो आसता, तो बोर्ड बीन तेंचो कांयच ना. सो हें टोटल इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा. आनी तशेंच तुमी पळयता आसतलो आख्खो जो बीच आसा हो बीच सामको काबार करून उडयल्लो आसा. खणून तेंच्यांनी माती आसा ती बिचार मारलेली आसा, उदक हांगा हे मातयेक तेंकता. सो इतली मेजर डिस्ट्रक्शन जे आसा हे हांगा जाल्लें आसा. आमी ऑलरेडी हांवें लेटर जे एनवायरमेंट मिनिस्टराक केल्ले आसा, टुरिजम मिनिस्टराक केल्ले आसा, आमच्या TCP मिनिस्टराकूय केल्ले आसा, आमचो हे CZMP केल्ले आसा, पंचायतीक केल्ले आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टराक केल्ले आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक केल्ले आसा, लोकल पंचायत कुरका बांबोलीम विलेज पंचायतीकूय केल्ले आसा. आतां कितें आसा की सगळे डिपार्टमेंट आनी मिनिस्ट्री म्हाका खबर ना की कशें तांकां परमिशन दिता. कित्याक हें टोटल वायलेशन आसा, CRZ वायलेशन. एज पर CRZ रूल कन्स्ट्रक्शन हे कॉन्क्रीट वॉलान कन्स्ट्रक्शन करपाक शकना. आमी हांगा लागींच तुमी पळयता आसतले कुरका बांबोलीम विलेज पंचायतीन नावशी बी येता आनी नावशीच्या सायडीक आमी लोकांची घरां सायडीक आसा आनी थंय खंय ना खंय आमी कंपाउंड वॉल बांदपाक सोदता. ताका अजून पर्यंत आमकां गव्हर्मेंट अंडर WRD अजून पर्यंत आमकां परमिशन मेळोंक ना, अजून पर्यंत आमचें तें काम चालू जावंक ना. सो तुमी चिंतूंक शकता आसतले इतले गव्हर्मेंटाक जायना. सो हे प्रायवेट जे सेक्टर आसा हे प्रायवेट सेक्टर कशें ही कामां करून घेता आनी इनलिगल इतले करता की हांगातले लोकल पंच मेंबर जावं हांगातली लोकल विलेज पंचायती अजून पर्यंत हांव ना कित्याक लागून तेंच्यांनी एक्शन करूंक ना, अजून पर्यंत तेंच्यांनी स्टॉप कित्याक करूं ना. कित्याक हें येन्ना म्हटल्यार स्टॉप जावपाक जाय आसलें, बंद उरपाक जाय आसलें. सो आमी ऑलरेडी तलाटीक आपोवन हाडला, तलाटीन डेप्युटी कलेक्टराक हांवें फोन मारलेलो, फ्लायींग स्क्वॉडाक फोन मारला, CRZाक फोन मारला, तेंच्या डायरेक्टराक फोन मारला आनी तेंच्यानी सगळ्यांनी आपणाचे ऑफिसर हांगा पावल्या. आतां पुलिसांक सांगला की ही ज्यो JCB आसा ह्यो सीज करपाक जाय एज पर द डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्शन आनी हायकोर्टाची ऑर्डर आसा. तितून इनलिगलिटीजाचेर एक्शन स्ट्रीक्ट घेवपाक जाय, एनवायरमेंट डॅमेज जावंक दिवपाक जायना हें हायकोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा. आनी अशी कितलीशी डायरेक्शन आसा, CRZ वायलेशन डायरेक्शन आसा, तेंचेर एक्शन हो सरकारान घेवपाक जाय. आयज अशें दिसून येता की हो BJP सरकार जाय तशी मनमानी करता, आपणाचो पावराचो मिसयूज करता आनी आमचे गोंयचें एनवायरमेंट जें आसा तें डॅमेज करता. आनी हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता, ही जी कुरका बांबोलीम पंचायत आसा, विलेज पंचायत आसा, तेंच्यांनी हेजेर एक्शन घेवंक जाय आसलें, हें टोटल बंद करपाक जाय आसलें. ही BJP रूल्ड पंचायत आसा. एवरी नाव एंड देन आमकां धांवून येवचें पडटा, आमकां स्टॉप हाडचें पडटा, आमकां कंप्लेनी करच्यो पडटा, आमकां सांगचें पडटा. ही पंचायत करता तर कितें, समज तेंच्यांनी कितें एक्शन घेतलें जाल्यार अजून पर्यंत तें कित्याक बंद जावना, अजून पर्यंत हें काम कशें करता. सो हो व्हडलो प्रश्न आसा. हांगा पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो हांकां माथ्यार बसून दवरिल्ले आसा. पंचायत सरपंच जावं सेक्रेटरी जे आसा ते आयज सेक्रेटरीन हांगा सायडीर येवंक जाय आसलो, तांकां आमी आपयल्लो. सेक्रेटरी अजून पर्यंत पावना. म्हटल्यार जे हे सेक्रेटरी आसा, हे जो पंचायत सरपंच आसा, हे सरपंच सुशागाद आसा थंय तेंच्यांनी एक्शन करूंक जाय, हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कोणूच करिना. एवरी टायम आमदारांक हांगा येवचें पडटा. सो हितून कळटा की ही BJP रूल्ड पंचायत आसा. ही BJPचे आमदारा भशेन जाल्या, BJPच्या मिनिस्टरा भशेन जाल्या जे इनलिगलिटीक प्रमोट करता.